हॅलो गुड मॉर्निंग कशी आहे सगळी च्या बीन पिली भितर थंय सोडलां बोवाळ घाताय सारकी म्हणजे सोडपा जाय तेमकां थंय भायर सद्दां मातशें टायर हाडपा वयता सांवडयता च्या बीन कांय पिलना मातशें ते फ्रेंडाय गाडी टायर हाडपा वयतालो सांवडे ते घेवन येता आनी मागीर च्या पिता ते जीप घेवन वयता जिपींक आनी घेवन येवपा न्हू ते बरें जाता जिपींक टायर घेवपा लागून पावलो थिंग सांवडे पावलो ते टायरां शॉप सिलेक्टेड टायर म्हण रेट बरी रिजनेबल आसात तेंगेली थिंगा घेता जायत पाटी चल घेता आनी मागीर सांगता ते टायर गेले चोय गेले दोन गेले दोय समते घर ते रावता ड्रायव्हर रावता थिंगा आतां पावला घरा कडेन ड्रायव्हर घेवन गेला गाडी तो टायर घातलो मागीर हाडटा तो खंय मागीर घेवन येता खंय तो समजा तेका वच म्हूण सांगिल्लें मागीर च्या पिवपा बसलो ते आतां ते कितें आहा तेचो चाये कडेन क्रॉकेट्सां आनी सामोसा मामी सकाळ फुडें घेवन येयलोली मिसाचो तसना सो आतां च्या पिता टायम जाली कितें जाय तेली हेम खावड हाडून घायला तो आंब्या पालो आनी ते केसो पानां हाडून घायलें ती सुदामान हाडून घायलें ती पानां बारकेली आनी आंबा पालो बीन खाता ते आंब्याचो उडो मारलो तेमकां हांव लेट येयलो न्हू तेमकां सोडली ते सगळीं भोंवता येते परता येते आख्खी सगळीं भोंवता हिंगा आख्खी जेन मातशें आड पडना हिंग भायल्यान बोवाड जाता म्हणून चोयल जाल्यार भुरगे बुकड्या बेजार कोताय सारके म्हाका दिसलें हे बुकड्या सुण्यान पेट्यान येवन धोल म्हण तापिला हांव सारको हेन चोयलें हे तापयल मागीर भुरग्यां जावले हे कोताय थिंग भायर रावन लो बर्ड्सां थंय कितकोन बसून आहाय ती बरी बसून आहाय कळ्ळें थंय तो पॅरट बोवाळ माता थिंगसर तांती चोय आसतल्या हय एक आहा थंय घाताय ती हिंगा तांतयां हितून कांय ना एश करून लांबून दवरला आहाय तेमकां हिन घाताय कळ्ळें एश करून बांदून दवरलाय थंय हिन तितून घाताय तेंका बरें आसा तितून घालपाक आनी एक भितर आहा वाज हितूंकूय कांय ना एमटी बरी बसून आहाय थंय ते डव सकयल बसून आहाय दोगांनी थंय कितें रे कितें कोता कितें जालें हां थंय बरी पालो व्हरपा लागून येयला थंय एक बर आहा हिंगा तेच मातशें कातरता आनी घेवन वयता तेमकां खावपा लागून फिक्सां झाडां बीन आहाय हिंगा जायत आहाय फिक्सां झाडां आनी कितें कितें आहा ती खाताय ती सगळीं पालो केस कसलो बोकडी तेंकां घालपा तें पाल घेवन येयला तेमकां बरीचो थंय घायला थिंगा गेलो कॅनलाको गेलो जायत आहा थिंगा खावपा टेंशन ना तेमगेलें मातशें वचून घेवन येवपा पडटा कळ्ळें जायत मेळटा कितें कितें सगळीं थंय तें तेंकां घायलें ही बीन येयलें सगळीं हेमगलो टायम जालो दिसता म्हाका तेमकांय खावोवपा जाय सगळ्यांक थंय तांती धरलाय न्हू तेंगेलें आतां चोवपा जाय म्हाका कितें जाताय ती किल जाताय कितें जायना जाल्यार चोवपा जाय लास्ट टायम 3-4 धरलीं तितून तो एकूच जाल्लें आतां चोवपा जाय कितें जाता 10-12 कितें काय जालें चोवपा जाय कितें जाताय ती थंय तेंक सारकी आतां खावपा लागून सारकी लोटी माताय तें वयत ते शेतय कळ्ळें तें हालपाकूच जाय हाडटाय सगळीं आहा हिंगेन थंय सगळीं येयलीं वचून तेंकां खावयता केसो लोटी माताय ते कितको येताय ती सारकी खावपाक किस्त जाताय ती सारकी भोंवोन खावपा सोद न्ही आयच्याय गोवन खावपा सोदताय ती
चोय तें मशीन दाखयता तुमकां कितें करून येता तें चोय अशें करून कप घालपाचें आनी मागीर सगळें पडटा अशें करून चोय चोय बरी कॉफी सारकी दूद घालपा तितून कॉफी च्या न्हू कॉफी ती ओके बसून आहलो हांव आतां ते कामा मनीस येता म्हण 7:30 जालें आज येयनाय आसतले कांय सांगलें ना काल सांगलें तेमी येता म्हण कळना येयनाय आसतले अजून तर पावले नाय खबर ना चोय नियो येयला हिंगा चोय कितें करून ते तोय चोवपा येयला आसतलो कामा येयला ना ते सायडीन आसत न्हू तो ते सायडीन आसात भायल्यानचो येयला तो सगळे सायडीन बंद आहा सो आतां उडीमान येयला तो चोयता तरी पासून येत जाल्यार चोयता चोय शेवपुरी खावपा लागून येयले चोय शेवपुरी कोताय चोय ते दाखयता चोय रेडी जाले चोय येयली शेवपुरी खावपा लागलें स्टार्ट केलें तेणें खावपा चोय आतां 9:15 कामां येयले ते कामां तेमगे काम करून आतां येयले 9:15 जालीं 9:05 खंय हिंग चुली लागून कोताय ते आनी हिंगा कितें ज्यूट मारता भायल्यान दुर्गाचो ते ज्यूट मारपाक कालोलो न्हू माल बीन मिक्स केला ते आतां कोताय ते भायल्यान दाखयता वचय विनोद म्हणटा मेस्त्री कोता आतां ज्यूट मारता विनोद आनी हजारी हेल्प कोत्ता तेका हजारी वचय हा सारकें मार रे विनोद आय होप तुमकां आजचो व्लॉग लायक जाला आसतलो व्लॉग तर लायक जाल्यार कितें तरी लायक जाल्यार कमेंट करय शेअर करय आनी लायक जायना जाल्यार बीन म्हाका सांगय कितें चेंजीस करपा जाय जाल्यार म्हगे व्लॉगां कितें वयर सकयल जाता कळना तुमकां सो सांगय म्हाका सो भायल्यान ते आजून पासून काम करता थिंगा 3:30 जालीं म्हाका हाल सकाळ उठून हुबली वचपा जाय 6:30 भायर सरता हुबली वचपा पयरचे भाशेन सो फाल्यां व्लॉग तुमकां मेळटा हुबलीचो सो ड्रोन बीन घेवन वयता हांव ड्रोन मारपा मेळटा ड्रोन बीन मारतलो सो आय होप हो व्लॉग लायक जालो आसतलो सो कोण चॅनलाचेर न्यू आसा सबस्क्रायब करय लायक करय कमेंट करय सो फाल्यां मेळटा पटून टेक केअर बाय बाय गायज